घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक सर्ग येत असताना या सोमाराच्या दिसा काळज जाता त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. सगळो हप्तो राखून वचो सर्व वचो देव आमच्या सांगात हजर आसा. त्या खातीर पळया लूक चॅप्टर 5 वर्स 5 उतार्या सकाळीच्या वेळ देवाच्या म्हणटा तवळ सिमांव म्हणलो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना तरी पूण तुझ्या उतराचेर हांव झाळ ठेवयता. सगळी रात आमी कश्टल्या सगळी रात सगळो हप्तो पाटलो आमी कश्टल्या जावं फ्रो. ह्या सोमाराच्या दिसा त्या सोम्याच्या उतरा प्रमाणे त्या सोम्याच्या उतराचेर आमी जियोवया. समीसत समीस वाट समीस जिवीत. त्या खातीर हो हप्तो सोम्याच्या उतराचेर आज हांवें पातयेणी दवरया. ह्या अपुर्बायेच्या ह्या भावाचे टेस्टमेंट तुमी आयकतल्यात. कशे रितीन घरा वयता आसतना ज्या व्यक्तीक ताणें रीण दिल्लें दितच ना म्हणलें व्यक्ती ताच्या घराच्या दारा लागीं येवन उबा रावला पयशे घेवन. म्हज्या मगाचे न्हू देवाक असाध्य म्हणलें आमच्या जिवितांत कांयच ना. लाखांनी करोडांनी रिणांत आज कश्ट ते आसा जावं फ्रो कित्याक सलवणी आमच्या जिवितांत दिसान दीस अनुभव करता आसा जावं फ्रो. सिमांव पितृ जिवितांत तशेंच पळय म्हणटा की सगळी रात आमी कश्टल्या सगळी रात कश्ट म्हज्या मोगाचे न्हू हर एकला मामुली हर एकल्याच्या जिवितांत ते कश्ट आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा. कित्याक हर एक पळय म्हणजे मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 पळय मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 एक पळयले वय जरा आपूर बायन देवाचे उतार त्या सुवातेर आमकां म्हणटा की जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन जेजून तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणा लागलो की मनशांक ते असाध्य वय मनशाच्यान जायना. सगळी रात सिमांव पेत्रून कश्टाली तांच्यान जावना मास्ती धरूंक. ताकात ती म्हणटात की सगळी रात आमी कश्टल्या पूण तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव झाळ देवयता. तुज्या उतराचेर पात्य येता तुज्या उतराचेर झाळ देवयता. तुज्या उतराचेर पात्योन ह्यो सोमाराचो दीस हांव आराम करता. तुज्या उतराचेर पात्योन हांव इंटरव्यू घेता. सुम्या तुज्या उतराचेर पात्योन हांव ब्लड टेस्ट घेता.
तुझ्या उतराचेर पात्योन आयचो दीस हांव आराम करता कश्ट येवन दी दूख येवन दी इरार येवन बेजार येवन दी सलवण येवन दी खंयचो रिपोर्ट रॉंग येवन दी हांव भियोंचो ना भियोंची ना कित्याक तुज्या उतराचेर हांव पातयेला तूं म्हाका हर एक घडी आधार दितलो देव जावन आसाय पण परतून वाचचे मॅथ्यू चॅप्टर 19:26 परतून वाचचे आमी जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो मनशांक ते असाध्य वय मनशांक ते असाध्य वय पण देवाक सर्व संगती साध्य देवाक सर्व संगती साध्य आज देवाक साध्य म्हणलें की तेंच ना मॅथ्यू चॅप्टर 4:4 पळय मॅथ्यू चॅप्टर 4:4 आमकां आपूर म्हणटा की पण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें वाचचे आमी पण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र मनीस उंड्यान जेजू देवसरा सांगता पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र जियेना पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरच्या हर एका उतरा प्रमाणे तो जिवंक शकता पळया जेजू देवसरा क्विकली क्लियरली म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 4:3 पळया वगडी वाचया ताळटलो ताचे सरशी येवन म्हणालो जेजू सरशी ताळटालो येवन म्हणालो की जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावन म्हूण म्हाका फरमाय पळय तो जेजू कित पारकूंक आयला त्या खातीर आमच्या जिवितांत तो पारकूंक आयल्यार आमचो जेजू आमच्या सांगाता आसा ताळटाल्याच्या वयतडे जैत वेला जेजून त्या खातीर जेजू क्लियरली आनी म्हणा लागलो की पण बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते हर एक उतरान मनीस जिवंक शकता म्हज्या मगचनू हप्तो हे सोमारात हांव आयतार पर्यंत आयतार पर्यंत पूर्ण आमी देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरूंक जाय देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या एका उतरा द्वारे हर एक मनीस जिवंक शकता उंड्यानच न्ही वावराद्वारे न्ही देवाचे उतार जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा परतून पळय म्हज्या मगचन जोशुआ चॅप्टर 23:14 आमकां म्हणटा बो आपूर बायन जोशुआ चॅप्टर 23:14 बो आपूर बायन देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा गे आनी आतां हांव पृथ्वीर जियेता त्या सर्व मनशांचे वाटेन वेता त्या सर्व लोकांच्या मनशाच्या वाटेर वेता सर्वेस्परा तुमच्या देवान पळया सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बासोवण्या पैकी एकच एक कार्यसिद्ध जायनासतना रावूंक ना कार्यसिद्ध जायनासतना रावूंक ना कार्यसिद्ध जायनासतना रावूंक ताणे बासोवणी दिल्ल्या बासोवण्या पैकी एकच एक कार्यसिद्ध जायनासतना रावूंकच ना मुखार वचया वय सगळ्यो कार्यसिद्ध जाल्या वयाना कित्याक हर एक दिसा आमच्या जिवितान पळया हर एक बसोवणी कार्यसिद्ध जालाच म्हज्या मगचेर जावं फुरो थोडी विशय हांवें जावं फुरो अमेरिकाची विजा मागले जावं फुरो दुबयची विजा आयला बट आयलाच काम मेळ्ळेच अमेरिका जावं फुरो गांवांत जावं फुरो काम मेळचें देवान दिला देवाक कळीत आसा तुका खंय केदळा कशें दवरीचें म्हणल्या विशयान त्या खातीर ताची बासोवणी थीर जावन आसा पळया साम चॅप्टर 100:3 हर एक घडी वाचचें उतार परतून आमी तेच उतार एक घडी पळया कित्याक म्हणल्यार हर एक बासोवणी तो थीर करता आनी तो पूर्ण करतलो धनी जावन आसा वाचचें आमी सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया सदांच ह्या सोमाराच्या दिसा म्हज्या मगाच्यान हप्तो आराम करच्या पयल्या दिसा बो आपुर्वाची टेस्टमनी आमी आयकून त्या देवाक अर्घा दिवन त्या देवाक स्तुती करून त्या देवा होगोळसून आमी जियेत आसतना उतार म्हणटा की परतून वाचया सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया एकलोच देव हो हप्तो चलोवन व्हरचो हो हप्तो ह्या हप्त्यान राखून व्हरचो ह्या हप्त्यान आमच्या सांगाता रावचो आमच्या आदारा पावचो आमची इराय दुबळी इरा बेजारे पयस करचो आमच्या कश्टा मध्ये येवन उबे रावचो तो देव एकलो आमच्या सांगाता आसा एकलोच त्या खातीर तो देव म्हणून मानून घेवया तर देवा आराधन करया हो हप्तो आमी येवक्रिस्त सांगता कस करया हो हप्तो आमी मिसाच्या बलिदाना सांगता कस करया हो हप्तो आमी देव पिरांतीन जिवंक प्रयत्न करया वचया परतून सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया ताणें आमकां रचला कोणें आमकां रचना देवान आमकां रचला आमी खंयचे भियोवची वस्तू खंयच्या व्यक्ती खंयच्या मनशाक खंयचे वस्तू भियेता जाल्यार त्या वस्तूर आमकां रचना आमकां रचलो देव एकलो जावन आसा
ताचे आधीन आमी आसा आमी हर एक दिसा ताच्या अधीन आमी आसा आमी ताची परजा आमी ताची परजा जावन आसा ताच्या सरोवाचे शेळयो ताची सरोवाची शेळयो म्हणजे मग पळय साम चॅप्टर 100 वर्स 5 पळया साम चॅप्टर 100 वर्स 5 कित्याक सर्वेस्पर बरो कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक थकता तसो मोग ससनाक थकता तसो मोग संततीच्या संतती पर्यंताचे विश्वासीपण संततीच्या संतती पर्यंताची म्हणला तो बरो आणि बरो संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण आमच्या जिवितांत आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या गायनात जाल्या तक्षण ह्या बाबाची टेस्टमेंट तुमी आयकतले बापूरबायची कशी देवान ताच्या जिवितांत कार्य केलां तसो धनी आमच्या सांगात आसा ह्या गायनाद्वारे जेजूक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया आनी जणिकले सांगता होगोळसया म्हणया तुवें समकाल्ली वाट सलोम आशेता जिणेच्या दिसांनी रात सोदून आसा तुवें समकाल्ली वाट सलोम आशेता सोम्या जिणेच्या दिसांनी रात तूं सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेल्या जैताचे मेळ तूं सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेल्या जैताचे मेळ तूं सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेल्या जैताचे मेळ अनकार बापा तांव अनकारान बापा तांव परचेच्या काळजांनी मोतीचो अनकार सोदून आसा वैसम्या तुवें समकल्ल्या वाटेन ह्या सोमाराचे दीस चलूंक म्हाका कृपा बोळ सकत लाभय सगळो हप्तो तुज्या वाटेन म्हाका चलोवंक शिकय तूं वाट सत जिवीत सुम्या तुज्या भुरग्यांचेर आमचे दाय दाखय हे सकाळचे तुजे नदर लावन आसा आमचो दीस नंदन कर जेजू आमी हातागल्ली कामां पोंता पळय सुम्या कष्टामध्ये अनवारामध्ये इरारायमध्ये कावचणीमध्ये बेजारायमध्ये आमकां राखून व्हर जेजू तुझे उतारस जिवे तुझे उतार जिवे आणि जिविता वाट सदांच आमकां रावंक शिकय सुम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेल्या तुं सुम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेल्या तुजेर पातयेल्या जेजूचेर पातयेल्या जैताचे मेट जावन आसा जेजूचेर आज पूर्ण ती पातयेवण्या तुमचे मेट करचे जैताचे जावं दी आशीर्वादाचे जावं दी बेसांवाचे जावं दी कृपेचे जावं दी ह्या सकाळच्या ह्या भावाची भोव आपुरबायची टेस्टमनी आमी आयकुया आनी तसो जेजू आमच्या जिवितांत आमच्या आदाराक येतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्रांसीस परेरा. हांव अंधेरी इस्टांत म्हज्या फॅमिली सांगाता वस्ती करन आसा आनी हांगासर मुखार आयला म्हजे 2 साक्षी दिवंक भारी खुशी व्हरता म्हाका. हांव ब्रदर प्रकाशाच्या बँड्रा तशेंच साकिनाका मागण्यांक 3 दिसांचे मागणे बँड्रा तशेंच साकिनाका 3 दिसांचे मागण्यांक हजर जाल्लो. म्हजे लागीं म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हजो एकलो फ्रेंड तो अनुभवार्थी ताणें म्हजे लागीं तो आनी ताची फॅमिली सांगाता येवन म्हजे लागीं रडोंक लागली आनी म्हणूंक लागली आमकां पयशांची गरज आसा आमी मस्त व्हडल्या कश्टांत हांकां शिरकालांत आमकां 6 लाख रुपया जायचे म्हणून.
मागीर हांव आनी चिंतूंक पडलो 6 लाख तुका हांवें खंय ताणान दिवचें म्हणून. तशें आसता हांवें ताचे लागीं सांगलें म्हाका नाका करूं जावं ना ताका, पूण ताका हांवें सांगलें एक अवकाश दिलो म्हळ्यार म्हजे लागीं म्हजे बायलेचें भांगर आसा, भांगर दिवन तुका जाय जाल्यार हांव पयशे दीन, पूण तूं केदाळा पाटी दिता तें विचारून ताचेर विस्वासून गेलो. मागीर हांवें म्हजे भांगर ताका दिवन ताणें त्या भांगराचेर 6 लाख रुपया रीण काण घेवन मागीर तोच खूद म्हणालो हांव तुका म्हयने भितर तुका फाटीं करता म्हणून. म्हयनो उतरलो, 1.5 म्हयनो उतरलो, 2 म्हयने उतरलो, 4 म्हयने जाले, 5 म्हयने जाले, पूण जाल्यार म्हाका विचारूंक बरें लागूं ना. एक दीस हांवें ताका विचारतना तो म्हणालो हां जाय सायब इल्ले कश्टांत आसा, हांव कशें तुजें एकच फाटीं फारीक करता म्हणून. मागीर 6 म्हयने जावंक आयले. मागीर हांव टेन्शनार पडलो. म्हळ्यार ताच्या उपरांत ताणें हांव फोन करतना फोन समेत म्हजो काणये नातलो. हांव एकदम देदेस्पोर जालें, बरें जालें. मागीर हांवें म्हज्या मिसेसाक सांगलें कालें करचें सायब आतां दुसरी वाट ना. मागीर ते म्हणाले अशें कशें आमचें साकी नाका, ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आसा 3 दिसांचें, त्या मागणेक रावून आमी देवा कडेन मागया, थंय आमकां खंय बरेंपण मेळटलें म्हणून. मागीर थंय वचून ब्रदर प्रकाशाचें 3 दिसांचें मागणें आयकून 3ऱ्या दिसा ब्रदर प्रकाशाचें लास्ट म्हळ्यार प्रेयर एंडींग जावच्या आदीं ब्रदर प्रकाशान सांगलें की जे कोणे तुमी रीणकारी आसात, रीण दिला तुमी भिवची कांय गरज ना आनी देवा कडेन मागा, आनी तो रीणकारी तुमी फाटीं येतना तो रीणकारी तुमच्या बागलार आसतलो म्हणून. पूण जाल्यार आमी मागणें जालें, सगळें जालें, 9:15 जालीं. 9:15 जातना घरा फाटीं पावतना म्हजीं दोगांय भुरगीं चेडो आनी चेडू दोगांय घरा आसलीं. पावतना म्हणाले मम्मी आनी डॅडी तो पळय तुवें कोणें रीण दिल्लो पळय तो मनीस ताची बायल आनी ती सांगाता आयल्यात, कालंगी पोटली हाडून आयिल्ली, पूण डॅडी आसा की म्हण विचारलें आनी परतें फाटीं गेली ती. मागीर हांव पावलो तो हांवें इमिडिएटली ताका कॉल केलें. कॉल करतना तो म्हणालो फ्रांसीस अळे सॉरी हांवें तुजें थोडे रीण फारीक करचे खातीर इल्लेशे हाडले आसले पयशे, ते पयशे हाडून आयिल्लो, आनी एक 10 दिसांनी हांव तुजें सगळें क्लियर करता, पूण म्हाका 10 दिसांचो टायम दी म्हणटाना हांवें मागीर चिंतलें जायत जें कितें दिता तूं हांव दी सायबा. मागीर ताणें म्हाका ते पयशे दुसऱ्या दीस म्हाका आपोवन पयशे दिले. परतेन 10 दीसय जावं ना, 9 दिसां पयलेंत ताणें म्हाका पुरा पयशे दिवन आनी म्हजें भांगर ताणें फाटीं सोडून दिलें. हें इतलें व्हडलें उपकार जालें, इतलें अजाप जाताना निजाय की म्हाका इतलें खुशी भोगता की पयले सुवातेर म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच हें म्हाका असाध्य जाल्लें साध्य जावचें म्हाका अवकाश करून दिल्या फादर ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक म्हज्या खालत्या काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. हांवें मागणेक आसतानांत ब्रदर प्रकाशा लागीं म्हजें एक पिटिशन घाल्लें. हांव एक कामा खातीर ट्राय करनासलो. हांव 5 स्टार हॉटेलांत काम करनासलो मनीस, ड्रायव्हींग जावन, पूण म्हाका तलें काम खंय मेळनासलें. पूण म्हाका एक कडेन काम मेळ्ळें जू म्हणले कडेन, पूण थंय एज क्रायटेरिया आसली. म्हजी एज जावन आसा आतां 54, थंय 45 अबोव काण घेनासलें, 45 बिलो आसल्यार मात्रें काण घेतलें. पूण जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशान दिल्लें तें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट करत रावलो. पूण म्हाका एक भरवसेन रावलो की म्हाका खंडीत देव आज ना फाल्यां म्हाका पाव करतलो म्हणून. पूण इतलें व्हडलें अजाप जालें की तेच हॉटेलांत एज क्रायटेरिया आसतनाय म्हाका ते हॉटेलाक परतेन आपोवन आनी म्हाका तांणी सिलेक्ट करून अपॉयंटमेंट लेटर दिवन आनी आज हांव त्या कामार लागून आसा. इतलें व्हडलें अजाप जाल्लें म्हज्या जिवितांत. निजाय की हेंय म्हाका धन्या देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांच्या मुखल्या ह्या वावरा खातीर हांव देवा कडेन मागतां. देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. जाणेकले सकाळी 5 बसून उसारी सांगता म्हणूया. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांवें एका दूतान तुमच्या मुखार धाडटलो. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंदीत असले आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमा धैर्य घे,
जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बसयतलो. जोशुआ चॅप्टर 1:5 तू जिवंत आसा सर कोणच तुझे विरोध रावूंक शकचो ना. जसे हांव मोयचे सवे आसतो तशें हांव तुजे सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. बारूक चॅप्टर 6:6 कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवे आसा आणि तो तुमचो जीव राखतलो. आणि तो तुमचो जीव राखता. परत म्हज्या मोगाच्यान 2 टेस्टिमनी आयकुया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. म्हजें नांव रिटा, हांव आराटेतावन उलयतां. म्हज्या नातीक लॅरिसाक केदळारी ताप शेळ आनी खोंकली आसतली. त्याच पासत आमी प्रकाश ब्रदराक पेटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें, आमी तें रिपीट केलें. आतां बरें आसा. त्या पासत देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या कजन भावाची इंदू सेरा, ताका MBA परीक्षा आसली. ताचे पासत मागोंक सांगलें. ताचे परीक्षेचे रिजल्ट आयले. बरें रिजल्ट आयला. जेजूक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां आनी होगळा स्तुती महिमा आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी ताच्या कुटुंबाक देवाची धाराळ आशिर्वादां मागता. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भावजीक कॅन्सराची पिडा आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें ताचे पासत आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते जावन आसा विजडम 16:12 आनी जेरेमाया 17:14. हे हांव सदां न्हीद मागतेत आसली आनी तशेंच सक्रामेंटाच्या वेळार ताचे पासत मागूनच आसतलें हांव. थोड्या तेंपा उपरांत ताची कॅन्सराची पिडा गूण जाल्या म्हूण डॉक्टरान सांगलें आनी तो आतां वखदां वेणे आसा. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या भावजीक ओपन हार्ट सर्जरी आसली आनी ताची सर्जरी बरी जावच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते जावन आसा विजडम 16:12 आनी जेरेमाया 17:14. हांव तें धाडलें म्हणून आसली. तशेंच हांव सक्रामेंताच्या वेळार ताचे खातीर मागून आसली. तो आतां परतो गूण जाला आनी तो बरो आसा. ह्या सगळ्या जपा खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I love you. I worship you, adore you, and give you thanks, Jesus. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. अर्गां तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका, आराधन तुका देवा. पण म्हज्या मोगाच्यान मोठवे शिकोवण्याक वता आसतना सिराक चॅप्टर 28:8 एक वाचया आमी. झगड्यांतावन पयस रावा. झगड्यांतावन पयस रावा. म्हज्या मोगाच्यान एक अपूर्व सिराकाच्या बस आमकां सकाळच्या वेळा आज सोमाराच्या दिसा हप्त्यान आमी झगड्यांतावन पयस रावया. झगडे करून आमी इराळे बगून घेवचे शिवाय तातूंत कांयच आमकां फायदो जायना. पळया परतून आयकया. झगड्यांतावन पयस रावा. झगड्यांतावन पयस रावा आनी तुजी पातकां उणी जातली. आनी ताची पातकां झगड्यांतावन पयस रावा आमी तुमची पातकां उणी जातली. थोड्या फावटी पळय 1 हप्तो 10 दीस 4 दीस रिटेड वता. तातूंत जायती बरेपणां लाभता. कशें पातकांतान आमी विंगड रावता. झगडे करनात कोणा लागीं, साडयो उलयनात कोणा लागीं. देवाची उतर मात्र आयकून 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 आमच्या शिरांनी देवाची उतर वाळूंक सुरू जाता. आमकां लागली पिडा क्विकली आमचे तावन भायर वेता. ताकाच हिलींग सर्वीस. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचेर आमच्या शिरान नेगेटीव हर एक कडेन नेगेटीव बॉर्न आसा. म्हळ्यार त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव आल्फा आनी ओमेगा, हांव आराम आनी अंत, हांव काल आसलो आज आसा सदांच आसतलो. हर एक घडी म्हज्या मोगाचेर देव आमच्या सपोर्टान पळया झगडेतावन पयस रावा आनी तुजी पातकां उणी जातली. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडे उपजयता. मुखार वाचया आमी. पातकी इश्टागात तुटयता आनी शांतीन जियेतल्या मनशामध्ये दुस्मानकाय उत्पन्न हाडटा. पातकी म्हणल्यार कोण? देवसा. हर एकडी इश्टागत तुटयता. बरी इश्टागत. कित्याक मिसअंडरस्टँडिंगान तुटोवन सोडटा. बरी फ्रेंडशिपान तूं व्हरतो म्हणून झगडे लावन घालता. आनी परतून म्हणटा की आनी शांतीन जियेतल्या मनशा मदें दुस्मानकाय उत्पन्न करता. हे देवसारचें काम जावन आसा. त्या खातीर आमी चिंतेची, आमी उसामळ जाता आसतना हांव कोणाचे उतार आयकून आसा. हांव कोणाचे कुटाम तुटयता जाल्यार हांव कोणाचे उतार आयकून आसा. परतून वर्स 10 पळया. जितलो चड जळो तितलो चड उजो. जितले चड हट तितली निबार झगडी. जितली चड एका मनशाची सकत तितलो कठीण तसो राग. जितली चड ताची ग्रेस काय तितलो चड तसो क्रोध. जितले हट
तितलेच निबोर झगडी उपजोवंक शकता. हट म्हज्या मोगाचे न्हू, आज मागया आमी जेजू ह्या हप्त्यान हट करचे संवयेंतल्यान म्हाका सुटका पळय. झगड्यात झगडी उपजायता जाल्यार जेजू झगडाता जाल्यार म्हाका समाधानाची देणे दी. तुजी कृपा म्हाका फावो कर. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, परतून या आमी सिराक चॅप्टर 29 वर्स 2 पळया इकडे बरं 2 पळया 2 तुजो पेलो गरजेंत आसतना ताका रीण दी आनी तुवें घेतलेले रीण फारीक करचो वेळ येताना ती तुज्या पेल्याक फारीक कर. वर्स 3 तुवें ताका दिल्ले उतर पाळ आनी ताका विश्वासी राव आनी तुज्या सर्व गरजांनी तुका कुमोक मेळटली. पळय वर्स 3 म्हणटा तुवें ताका दिल्ले उतर पाळ. जर कोणाची आमी रीण घेतलां जाल्यार आज म्हणजे तुमकां कळीत आसता प्रमाणे कितलेय भाव भयणी कश्ट जाता, लाखांनी करोडांनी रीण म्हूण दिला जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज ते रीण दिनासतना हांव दिना कितें करता पळय, दिता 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 म्हूण फसोवन तांच्या दोळ्यान ते दुकां गळयशिला जावं फ्रो. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, हांगा भोव अपुरबायन म्हणटा की ते तुजे पळय वर्स 3 पळय तुवें ताका दिल्ले उतार पाळ आनी ताका विस्वासी राव आनी तुज्या सर्व गरजांनी तुका कुमोक मेळटली. पळया परतून म्हणटा तुवें ताका दिल्ले उतार पाळ आनी ताका विस्वासी राव. दिवंक जाल्यार सांग, इल्लेशें दिवन ताची मोत समाधान करय. तेन्ना कितें जातलें आनी तुज्या सर्व गरजांनी तुका कुमोक मेळटली. दोळ्या आमचें जाता जाल्यार दांपया आनी त्या जेजूक अर्घा दिवया. मोगाळ इश्टा जेजू, तुजो आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसाय. तुजो आमचो जीवदातार जावन आसाय. तूं आमचो आदार जावन आसाय. जेजू आज प्रत्येक पूर्ण तुझे भावार्थ धरून जियोक कष्टामध्ये, दुःखामध्ये, इराऱ्यामध्ये, बेजाऱ्यामध्ये, अस्कतकायामध्ये तुझी रस नदर लावून तुझ्या वैभवान जियोक आमकां कृपाने बोळला बाई. हर एक उण्यापणांत अडकळतना आमकां सुटकाला बाई. तुझे भोवभाग्यवंत अमरीक रगत आमचेर वळोवन दी. हर संदर्भ, हर कश्टांत, अनवरांत, वायटांतून आमकां निवार. सर्गीच्या सक्तीन, सर्गीच्या ग्रेस्क्यान आमकां भर. पवित्रात्मेच्या ध्यानान फळान भर. सगळे उण्यापण अस्कत नापयस कर. तुझी दैवीक कृपा, तुझी दैवीक सगळं, तुझी दैवीक पदवी आमच्या जिवितान वळोवन दी. दैवीक स्पिरितान आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. 4, 5, 6 तारखेर होली रोजरी चर्च कुंदापूर. म्हज्या मोगाचें न्हू, सांजे 3:30 तावन 7 वरां पर्यंत अर्गावाकडी मिसाचें बलिदान, विशेष रितीचें आराधन. हांव आनी फादर नॉयल मस्करेनस त्या सुवातेर आसतले. 6, 7, 8 पक्षी केरे त्या सुवातेर हांव आनी फादर नॉयल आसतले. सुखान आसतना ह्या रितीरेकी जाणीकले भाग्य या समेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, विशेष कळून हांव तुमच्या मुखार दवरता. ऑक्टोबराच्या 14, 15, 16 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. जायतो लोक येता लास्ट मोमेंटार बुकींग आमकां करूंक जायना. आतांच बूक करा, आतांच बूक करा. वेग्गी बूक कर, खंय जावन आसूं दी, पयस येतले आसूं दी, मी आतांच बूक कर. वेग्गीचे की तुमचें रजिस्ट्रेशन करया. आमी विशेष तुमच्या तर मागतले. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. वेळार हांव इवेट. म्हजो नातू कठीण हटकन मस्तू रडतालो. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं ताचे खातीर मागूंक विनंती केल्ली आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी हें देवाचें उतार सदां म्हणटाल्यो. सांजेर मागण्यांच्या वेळार सकट सांगाता म्हणटाल्यो. आनी आतां ताचें थंय मस्त बरेंपण लाभलां. ताजें हट उणें जालां. तशेंच आमच्या जिणेंत आमचेर आयिल्ल्या हर एक कश्ट अनवरांतलें देवान आमकां राखून व्हेलां आनी कश्ट सोंसून व्हरची कृपा आमकां दिल्या. आमच्या जिणेंत जायतें बरेंपण आमकां देवान केलां. ह्या सर उपकारां खातीर आज ब्रदर प्रकाशा मुखांतर उक्त्यान अर्गां दिवचें भाग देवान आमकां फावो केलां. त्या खातीर मोगळा जेजू तुका हांव प्रत्येक तरान अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश तुमच्या गायन मंडळीक विशेश जावन आमी आभारी जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तांणी भक्तीन करचीं तीं गायनां आयकतना आमचें काळीज भरून येता आनी आपापी मागण्यान भाग घेवंक आमकां घटाय मेळटा. ब्रदर प्रकाश तुमकां आनी तुमच्या सगळ्या टिमाक आमी आभारी जावन आसा. परत एक पटी मोगळा जेजू तुवें केल्ल्या सर बरेपणा खातीर तुका म्हज्या काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. प्लीज द लॉर्ड. हांव म्हज्या मम्मीची आनी म्हज्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेतां. पयलीं हांव बगसाने मागता म्हज्या धन्या देवा कडेन साक्ष दिवंक हांवें गिराय केल्ल्या खातीर.
म्हजी मम्मी अकस्मीत पडून तिच्या उजव्या पायाचे हिप कट जाले. तिचे ऑपरेशन जाले आनी आमी घरा पाटी आयला. एक दीस म्हज्या फ्रेंडान म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे लिंक दिले. हांवें पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी सदांय ते रिपीट करनासल्यो. म्हज्या आवयक प्रायज जाल्ल्या निमती डाक्टरान सांगिल्लें तिच्या पांयाक दुसरें हाड बसोवंक जायना, कश्ट जातात म्हणून. पूण धैर्यान आमी परतून गेल्या आनी तिचें परतून ऑपरेशन जालें आनी तिच्या पांयाक हाड बसयलें. आतां ती चलता, पुरा तिचें काम ती करता. धन्य देवा काळजांतान आमी अर्घां दिता. दुसरी साकसावन आसा म्हज्या भुरग्यांची. म्हज्या भुरग्यांक बोर्ड एग्जाम आशिल्ल्या निमती ती शिकोवंक आसतना कठीण न्हीद येतली. शिकोवंक तांकां जायनातलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदांय रिपीट करनाशिल्ल्या. देवाच्या आशिर्वादांनी म्हज्या दोगांय भुरगीं डिस्टिंक्शन पास जालीं. अर्घां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमाय तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. असले मस्त उपकार देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्याक आमी ताका काळजांतान अर्घां दिता. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंच्या टिमाक म्हज्या खातीर आनी मम्मी खातीर मागिल्ल्याक ताका देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हांव मेल्वीन उलयतां ब्रह्मवर्तावन. म्हज्या पुताची साक्स दिवंक कशें येता. म्हजो पूत जल्मून 15 दिसांनी ताच्या बोंबलेतावन रगत आनी उदक येवंक स्टार्ट जाली. मागीर आमी डॉक्टरा दाखयल्या. डॉक्टरान वखदांनी दिले जाल्यार गुण जावना. 3-4 फावटी डॉक्टर लागीं व्हरून गेले जाल्यार ताणें वखद दिलें तांकां गुण जावनातलें पळय. मागीर डॉक्टरान सांगलें मणिपाल दाखयचें पडटा म्हणून. मागीर आमी मणिपाल डॉक्टर दाखयतना ताणें आमकां स्कॅन करिचें म्हूण सांगलें. स्कॅन करून पळोवन मागीर ताणें सांगलें आतां एक 15-20 दिसाचें वखद बरोवन दिता, तें घेया, गुण जातालें म्हूण सांगलें. गुण जायना जाल्यार आमी सर्जरी करची पडटा म्हूण सांगलो. जाल्यार आमी वखद घेवन आयल्या. मागीर ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घालें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदांय रिपीट करनासलीं. आतां म्हज्या पुताचें थंय रगतांनी येवनचें बोंबलेतावन कंप्लिटली गुण जाल्लो. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप भोगता. देव बरें करूं. हांव इज्रायल तावन म्हजी टेस्टमनी दिता. टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक वखसाणें मागता. म्हाका पांयाची कोट दूख मस्त आशिल्ली आनी म्हाका म्हज्या भयणीच्या धुवेक दुबय गेल्ल्या वेळार 5 म्हयने म्हणसर काम मेळनातलें. ताचे खातीर मागूंक आनी म्हाका गांवाक वचूंक वेकेशनार म्हज्या एम्प्लॉयराची भलायकी बरी नातली. त्या खातीर हांवें मागूंक पिटिशन धाडलें. आनी हांव गांवांतल्यान पाटी येते. म्हज्या एम्प्लॉयराक हॉस्पिटलांत एडमीट करचें पडलें. त्या वेळार हांवें मागूंक सांगिल्लें आनी ती आतां डिस्चार्ज जावन घरा आयल्या. आनी म्हाका हेवी ब्लिडिंगाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले त्या खातीर हांवें मागूंक सांगिल्लें. आनी हे शरिराच्या खातीर म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव ते रिपीट करनाशिल्लीं. आनी आतां म्हजे सगळ्या प्रॉब्लेमांतावन म्हाका देवान सुटका दिल्या. ह्या खातीर धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाच्या सर्वांक देवाची दराळ आशिर्वादा पडून दिवन मागता.